soba, uci deva mundi, deva rokan keli, ikut moga fami. Mona sontosta, amci kaza morgota, amci dona ulasta, soy sorbe espora, amci mona sontosta, amci kaza morgota, amci dona ulasta, soy sorbe espora. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोरिस्पो तुमचे सव्य आसू आणि तुमचे सवय असो. प्रितेच्या बनी भावनो या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना दोर मिसाच्या बलिदानात तो जेजू आपणाचे मांस आनी रगत आमकां दिता आनी ह्या वरवीं आमची आत्मीक भूक मारता. तर ह्या मिसाच्या बलिदानात वांटो घेतना ताचेंच मांस आनी रगत शेवूंक ताचे नीज घोवाय आमी जाग दुसऱ्यांक आमी आदाराची जाग एक कुटुंब कसो आमी जियोंक ताची कुर्प आनी बोळ ह्या मिसाच्या बलिदानात मागुया आनी पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर परिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत 35 रांचो वार मरेक सगळ्या दुकांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरस्परा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिदाद देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या कोनवाल्या बापा, तुज्या पुतान आमचे पासत कुसार वळवळून आपलो जीव दिलो आनी दुस्मानाच्या जुलमांतली आमकां सोडयली. ही तुजी व्हडा मोगाची येवजण उपकारी काळजान मानून घेवन मोहिमेवन पुनोवन जेवणपणाक पावूंक आमकां फावो कर. आमी मागता तुजे पुता सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. दुर्दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. महाधर्म सभेन गामालियल नांवाचो एक फारिजे वाचलो. तो एक नांव वस्तो धर्मशास्त्री म्हूण आख्खी पोरसां ताका लेखताली. फुडें सरून त्या मनशाक थोडो वेळ भायर काडात म्हूण ताणें मागलें आनी सोबेक म्हणलें, इस्रायेलीतानो, ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदतात ताची सोत्राय धरात. ह्या आज्ञा तेवदास नांवाचो कोण एकलो उपजल्लो आपूण एक मोठो मनीस म्हूण सांगूंक लागलो आनी सुमार 400 मनीस ताचे फाटल्यान गेले. पूण ताका जिवेशी मारलो आनी ताचे
पाटलावदार शिपडले आनी नाच जाले. उपरांत लोक गोंतेच्या समोयार जुदास गालिलियाकार उप्रासलो आनी आपणा फाटल्यान जायत्या लोकांक ओडलो. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे शीस जोळी मोळी शिपडले. तर तुमकां सांगूंक सोदता तें हें, तांचे सोशिल्ले पयस सोरात आनी तांकां सोडात, कित्याक ही येवजण हें काम मनशाचें जाल्यार तें आपशींच नाटक जातलें, पूण तें देवाचें जाल्यार तुमच्यान तें नाटक करूंक जावचें ना. त्या भायर तुमी देवाचेर आड झुजूंक पावशात. ताचें तांणी मानून घेतलें. तांणी धर्मदूतांक आपोवंक धाडले, तांकां मार दिलो. जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावं तांकां शिडकायले आनी सोडले. जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोंसूंक आपणाक भाग मेळ्ळे म्हूण खुशाल जावन ते महाधर्म सोबीतले भायर सरले. ते दीस पोट्टी देव मंदिरांत आनी घोरांनी शिकोवन दियत आनी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगोटीत रावले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक जबाब जावं दी. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. पुत्तून म्हणुया, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो थारोक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कापोना. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाकून भोगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूं. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. हें हांव खात्रीन जाणो, जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज गोड दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हुंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सुरेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. जुवा परमडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालिल्याच्या व तिबेरसाच्या दोर्याचे पलतडी गेलो आनी लोकांची उरपोस ताचे फाटल्यान गेली. कित्याक पिडेवंता खातीर ताणें केल्ल्यो खुणा ताणें देखलेल्यो. जेजू दोंगरात चडलो आनी आपल्या शिसा संगाती थंय बसलो. जुदयाची पास्काची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपोस आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंयचें म्हूण उणें घेवचें. ताची परिक्षा करूंक ताणें हें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको
पडटलो जाल्यार 200 दिनाराचे उणें तांकां पावचे नान. तांच्या शिसा मदल्या एकल्यान आंद्रे सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उणे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खूंय पावता. जेजून म्हणलें, लोकांक बसया. ते सुवातेर जायते टोण आसले, म्हणटोच लोक बसलो. दादले सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उणें घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलोल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. आनी ती दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं नाये. देखून तांचे खावन जातोच जुवाचे 5 उण्याचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी अशें 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केलेली कुणां लोकांनी देखली तेन्ना ताणें म्हणलें, संवसारान येवचो आसा तो प्रवादी दुबावेरेत वचतो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरून राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोट सरून आपूण एक नव्या दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शिव पोटोमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, एक फावटी खंय एकलो मनीस एका दारार मारले आनी ताणें म्हणलें, म्हाका कितें हांग दिवशात. उकडलेली दार उकडलेली बायल येवन म्हणलें, आमचे लागीं कांयच ना तुका दिवंक. पळय तेन्ना ह्या दादल्यान म्हणलें, तसली कांयच भिरांत ना. म्हजे लागीं एक मॅजीक फातोर आहा, मॅजीक फातोर, मॅजीक स्टोन. आनी हो मॅजीक स्टोन उदकान घालीत जाल्यार मॅजीक सूप आमी पियेता पळय तो तयार जाता. पळय तेन्ना ही बायल मॅजीक फातोर हें आयकून तिचें तोंडूच वेगळे भाशेन जालें. आनी ताणें म्हणलें, फकत उदक काड. तिणें आणी हाडली आनी एक कोसोबर उदक घालें आनी थंयसर फातोर धरून उजार ही आणी आनी उदक ताणें थंयसर दवरलें. पळय तेन्ना ही बायल आपणाच्या शेजाऱ्यांक गेली. ताका म्हणलें, शेजाऱ्यांक म्हणलें, हांगासर एक मनीस आयला मॅजीक फातोर घेवन आनी मॅजीक सोप तो तयार करतलो. ह्या लोकूय आयलो पळोवपाक. आनी जेन्ना हें उदक तापलें पळय तेन्ना ताणें हो फातोर बॉल्सांतलो काडलो आनी तातूंत घालो. आनी मागीर टेस्ट केल्यार म्हणलें, पळय सोप बरो जाला, एकदम बरो जाला, थोडे मातशे बटाटे जाय. तेन्ना रोखडीच एकली बायल गेली आनी म्हणूंक लागली, आपणा लागीं बटाटे आहात, तूं व्हर ते. ताणें बटाटे हाडून दिले. ताणें हे बटाटे कातरले, धाकटे धाकटे कुडके केले, तातूंत घाले. ते शिस्तो टेस्ट केलो, सोप बरो आहा, पूण मीठ कोणा लागीं आहा तर मांस आहा कोणा लागीं जाल्यार घालीत तूं जाल्यार आनीक बरो जातलो. रोखडेच एक बायलेन म्हणलें, आमगेर इल्लें मांस आहा. आनी ती वचून मांस घेवन आयली. मांसाचे कुडके गेले, तातूंत घाले. मातशें करतना टेस्ट केले आनी म्हणलें, सोप एकदम बरो जाला, पूण आनीक मातशे कांदे, कॅरट आनी बिन्स तर आसत जाल्यार बरें जातलो. रोखडेच कोण एकली बायल गेली आनी कोण बायल गेली, कॅरट हाडले, कांदे हाडले, बिन्स हाडले आनी ताणें ते मागीर तातूंत घाले. उपरांत ते सगळे शिस्तोच ताणें म्हणलें, सोप जालो तयार, पूण मातशें मीठ आनी पेपर कोणा लागीं आहा जाल्यार हाडीत जाल्यार बरें जातलें. पळय तेन्ना रोखडेच कोण एकली बायल गेली, मीठ आनी पेपर हाडलें. मीठ पेपर घालून सगळें आख्खें सोप तयार जातूच ताणें म्हणलें, सोप एकदम बरो आहा, वचात बोल हाडात आनी स्पून हाडात सोप पिवपाक. सगळो लोक गेलो आपणाच्या घरा बोल आनी स्पून घेवन आयलीं आनी सगळीं जाणां खुशालकायेन पयलेच फावट जाय त्या वर्सांनी एक फामील कशी सगळीं शेजारी मेजारी मेवलीं खुशालकायेन टायम सारलो, सोप पियेलीं. आनी ती सोप पियेता आसतना ह्या मनशान तो आपणाचो फातोर काडलो, बॉल्सान घालो आनी चलत लागलो.
प्रितेच्या भणी भावनो, खरें म्हणल्यार ह्या मनशान मॅजीक स्टोन आसलोलो काय, मॅजीक सूप ताणें केलो काय, दुबाबरेत वय आनी ना. वय कित्याक ह्या फातरा वरवीं बेश्टो फातर तो फातरा वरवीं सगल्या लोकांक ताणें एकठांय केली. ह्या फातरा वरवीं सगलो लोक आयलो, सगल्या लोकांनी आपणाचें कॉन्ट्रिब्युशन थंयसर घालें आनी सोप तयार जालो. कांय मॅजीक कशी नासलेली, पूण ही मॅजीक आसलेली कित्याक आसलेली, लोक सगलो एकठांय जालो, लोक मोगान वेळ सारलो. ही एक व्हडली मॅजीक, मिरेकल. मिरेकल स्टोन न्हय, पूण लोकान केलेली मिरेकल ती जाल्ली आसली. प्रितीच्या भणी भावनो, आमच्याय जिवितांत जायते फावटी असल्यो मिलाग्री आमी कोत्ता. जायते फावटी आमी जेन्ना दुसऱ्यांक पावता, दुसऱ्यां बरोबर वेळ सादता, तेन्ना आमी ही विस्मितां उत्पन्न कोत्ता. आयच्या शिवटपणाचेर नदर मारुया. जेजून 5 उणे आनी 2 मासल्यो घेवन कितल्याच लोकांची भूक मारली. कोणें भुरग्यान हाडलेले उणे, कोणेक ताणें आपणाक हाडलेले आसलेले, पूण ह्याच उण्या वरवीं जेजून सगल्यांक दादोशी केली. आनी तो जेजू ह्या मिसाच्या बलिदानांत आपल्याच्या मासा रोगता वरवीं आमकां दादोशी कोत्ता. आमची ओत्मीक भूक दादोसकायेन हाडटा. आनी खरेंच आयज आमी किरीत भाशेन भाग्योन कॅथरीन ऑफ सियाना हिचो उगडास कोत्ता. भाग्योन कॅथरिनान आपणाच्या जिवितांत दुसऱ्यांक पावूंक, दुसऱ्यांक आदार दिवो करून, दुयेंत आसोवें सेवा करूंक, गरीब आसोवें ताका आदार दिवन तिणें आपणाचें जिवीत सारलें. कितलींच वर्सां, 7 वर्सांची आसलेली पळय तेन्ना एक आपोणे कशें तिका आयलें. आनी उपरांत तिणें प्राचीत करून, मागणें करून, उपास करून कितलींच वर्सां सारलीं. आनी खेरीत भाशेन उपरांत जेन्ना आपणाचें जिवीत तिणें जेजूक भेटयलें पळय तेन्ना बऱ्या कोन्या वरवीं तिणें जेजूचो परमोळ सगल्याक विस्तारलो. आयज जेन्ना तिचे उगडास करता भाग्योन कॅथरीन सियाना, 4 आमचे पयस चुकेन 4 बायलो डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हणून, तातूंतली एक कॅथरीन ऑफ सियाना, इटली देशांतली डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हणून पयस सभा पाचारता तिका. आयज जेन्ना तिचो उगडास करतना आमी जेजूची नीज शिवोट्टमानकार आमी सांग, वो करून पयल्या वाचपांत आयकलां ते भाशेन शीस इतले उर्बेन आनी भिरांती विरे जेजूक परगट्टाले. आनी जेन्ना ताका दुमाळो सोसूंक पडटाले, एक भाग कशें ते घेताले. हो दुमाळो एक आमकां भाग मान हो दुमाळो सोसूंक क्रिस्ता पासत ते मोरूंक तयार आसलेले. इतली तांकां उर्बा आसलेली जेजूक परगटूंक. तितली उर्बा आमी भाग्योन सियानाच्या जिवितांत पळयता. आनी हीच उर्बा आमी आमच्या जिवितांत आसूंक गरजेचें. जेजूच्या मासा रोगताचे गोठायेन आमी जेजूक परगटूंक ताची कृपानी बोळ भाग्योन सियाना फुडें घालून ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. Mocia baba boini wangna
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपरिदान देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तुमच्या हातांतलें हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्वर आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोळायेन मानून घे. तुवें आमकां फाव केलें ती देणी आमी ओगणानाय जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सालामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं, आनी तुमचे सव्या आसूं. आमची काल जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत पावता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सोरपदीदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काल्यांनी सोदताय आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची कित्ती आनी वाखाणी व्हडट्या दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी स्वर्गीचो सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. तूं स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवें येता ताका सोय. तूं स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंडियनी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणेक कराराचें हें रगत. पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुनच्या पासत ते वारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावताचो गूट परगटुया. तुज्या कुसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो उणानी सोडवणेची काल्स तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमकां समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वरकांबरांपोर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोवन जेवणपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीचे काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेजतांक तुजे पोरसलीत मुखामोल पोलोवंक फाव कर. आम्हा समेजतांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्यवन दोदुता, भाग्यवन जुजे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदीदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां सोस आनी आमकां दायनीन पडोवन घेवं नाका पूण वायरांतली आमकां निवार सोरेस्परासोर वायरांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत संस्कार आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुदोंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटली पदवी आनी महिमा तुजी शास्त्राच्या आसतात सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पयस वेच्या बाटाचे दिश्काल आनी तुजे कशें परवणे तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ सची येतानी रासवत उलयता सासनाच्या ससना सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी इचती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका भावना म्हज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी दिली प्रार्थया भोव मोगाल बापा दोळायेन तुवें आमची सोडवण केली तो दोळायेन आमकां सदांच सांबाळ तुज्या पुताच्या कोश्टा मना वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनोवनशेवणपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सोरेस्पोत तुमचे सव्य आसूं आनी सोरपरिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे संसार सोपोया तुमचे सांगाती आवासा संसार सोपोया तुमचे सांगाती आवासा म्हाका धाडलो तो सो तुमकां धाडटा संसार सोपोया तुमचे